तेगेले पॉयंट घातलेले आसा आतां तेका लागून तुमकां आमी सायडीन आपयले तुमकां तुमी कंप्लेन येयली आनी जेन्ना कितें पीडीएन तुमची कंप्लेन येता तेन्ना आमकां पीडीएन केन्ना मिटिंगेक मेवना कळ्ळें तुका आतां तेका लागून आतां तुमची कितें इश्यू आहा ते तुमी सारकें आनी जे कितें पीडीए कितें आमकां आतां नेक्स्ट मिटिंगेक म्हाका स्पेक्शन म्हाका तेका ते रिपोर्ट कितें घालपाचो आतां रिपोर्ट आमी तुमकां कितें हांवें तुमकां रिमार्क कितें वचपाक जाय हें तूं म्हाका सांगपा पडटलें कित्याक फाल्यां सकाळीं म्हणपा नाका आनी तूं इन्स्पेक्शन येयलो आनी गेलो आनी ताका इश्यू केले फाल्यां सकाळीं हांव एकटो आसतलो हांव एकलो ओपोज करतलो बाकी दुसरी मेंबर आहाय एमएलए आहाय तेंच्यानी पास केले आनी हांव तर एकल्यान केलं पास केलें मागीर म्हणटलें तुमी ऑलरेडी पीडीएन पास केलें आनी पीडीए मागीर पंचायत अशें थंय म्हणटले पीडीए सान पास करून येयले म्हण आपूण दिले म्हणटले मागीर एमएलएचे ब्लेम करतले तुमी हेजेर सारको विचार करचो आनी आयज इन्स्पेक्शन आमकां कितें रिमार्क मारपाचो हें म्हाका तुमी सांगपा पडटलें कित्याक म्हाका म्हजेर ब्लेम नाका आता रोडाचो एमिलिगेशन तो प्लॅन कोताय ते आमकां कॉपी जाय आनी ती कॉपी जावन मागीर आमी आमचो सर्वेयर हाडटाय कित्याक आतां हो लोक आहा तो सगळो टॅक्निकल न्हू सो आमी चोयताय हुंयचो आतां हो रोड काळो आनी कोडींग आयलो देन विल प्रॉब्लेम सो तुमी एक दीस आमी लोक हाडनाय नो प्रॉब्लेम आमचो कोण टॅक्निकल पर्सन हाडटाय तांकां कंप्लेन सर्वेयर हाडया आनी आमकां थोडो टायम दिये नो प्रॉब्लेम आमी खंयचो रोड खूंय घाताय तो तुमी दाखोया आतां हो रोड आहा तुमी गोळे म्हटलें कितें आमी तो चेंज कोताय आनी दुसरे कडेन घाताय सो ताका लागून आतां तूं हें कितें दाखयता आमी नॉट ए टॅक्निकल सो वील ब्रिंग द सर्वेयर तुमी डिमार्केट करुया आमी सगळे लोकांक हाडनाय तुमी कितें म्हणटा हेजेर रिमार्क कितें म्हाका घालतले तुमी कितें जाता टील तुमी होल्डाक दवरतले हें कन्फर्म कित्याक मागीर हांव थिंगा गेलो मिटिंग गेलो तूं मागीर मेजॉरिटीन पास केलो मागीर मुगेर ब्लेम करनाका रोड आमी बिफोर दॅट तुमी इश्यू करपाचें ना रेकॉर्ड बसोन डिस्कस करून फायनलायज करपाचें आमी इतलें सांगताय सर आतां हो रोड आहा तो आतां ते म्हणटाय ते हो रोड काळा दुसरे कडेन डिफिकल्ट जातलें सो ते तितलें म्हणटा आमकां आमचो रोड दिये ट्रेडिशनल रोड दिये आमी चोयताय कित्याक जेन्ना आमी आर नॉट ऑल टॅक्निकल सो आमी टॅक्निकल मनशां आपयताय आनी आमी चोयताय तांकांय आपयताय खंय चलतो की सकयल आमी देंवपाक कितें जाता तें चोयताय बेलेंस आनी आमी फायनल करताय सो कितें आहा आनी तुमकां कोण हांवें कॉल आवट केल्ले कोणाक उलोवपा बी जाय वचो तो कोण देविदास तूं सांग कितें आहा तें आनी सेक्रेटरी आहा बाकी आनी कोण आहा आमी 20 तारखे हांगा येयल्लो हांव पोस्टान वचपाक तेन्ना पोस्ट ऑफीस बंद आशिल्लें आनी पोस्ट मास्टर भायर येवन ते रेजिस्टर एडी बीन घेतालो आनी 21 तारखे हांवें रोकोजी बाबा फोन केलो तो आमचो शेताचो प्रेजिडेंट आहा ताका फोन केलो आनी 21 तारखे आमी येवन हांगा बोवाळ केलो तेन्ना मागीर राती कडेन हें पोस्ट ऑफीस ओपन केलो मागीर ताणें कोणाक फोन मारलो तो पंचायती फोन मारलो ते आमकां म्हणटा काय आमचे कडेन परमिशन ना मागीर आमी लेटर केलें एमएलए लेटर केलें आनी सांकवाळे पंचायती लेटर केलें मागीर रोखडेंच आमचे एमएलएन कोणा डिप्युटी कलेक्टरा मामलेदारा सगळ्यांक लेटर केली मागीर डिप्युटी कलेक्टराचो मनीस येवन हांगा इन्स्पेक्शन करून गेलो तशें आमची हांगा सकयल एक मसण आसा थंय कोणी मेळ्ळो जाल्यार आमकां हांगसरल्यान लांकडां व्हरोंक मेळना आतां दुसरे कडेन मरण व्हरोन करचें पडटा अशी 2-3 केली जाता तेवढे खुर्सा कडेन लोक येतलो जाल्यार थंय बंद केल्लें आसा म्हणून आमी असो सगळ्या लोकांनी हें केल्लें आहा सगळ्यांनी हांवें सायनी घेतल्यो लोकांक थोड्यांक खबर ना थोडी नुस्त्याक घेवन येता वेळे वयल्यान फाटी घेवन तिंकांय वचों दिना ती म्हणटा 1 म्हयनो जालो बाबा आमकां कोण वचों दिना थंय आनी आमी ती परतोन वयता थोड्या कडेन मोटरसायकली ना ती चलोन येताली हेवटेन पयलीं साकून तिंकांय येवपाक मेळना लोक थोडे कामां वयता बसी हेवटे बसीर वयता तेवढे चलोन येवन तिंकांय वचोन स्टॉप केल्ले आसा तेजें आतां कितें एक्शन घेवपाची आमगे रोड आमकां सोडून हय रोड पयलीं साकून रोड आसा तो सर आयज पीडीएचे आनी तुमचें जॉयंट इन्स्पेक्शन जालां पेस्टिसायडीचेर कितें इशू आहा आनी वॉट इज द डिसिजन दीस कम नाव कितें जालां पीडीए फायल येयल्या प्रिस्टेज हो तेजो ओनर ताणें आमकां पीडीए फायल घातली आनी जेन्ना फायल येयली तेन्ना हांवें इन्स्पेक्शन रिमार्क मारलेलो आनी ताबडतोब जेन्ना म्हाका आनीक एक 5-6 दिसांनी जेन्ना हो देविदास सतरकर हाणें म्हाका एक लेटर केलें म्हाका एक केलें आंतोनियोबाज एमएलए कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सरपंच VP सांकवाड हेकाय लेटर केलें आनी जेन्ना तेणें लेटर केलें तेन्नाय हांवें ताबडतोब आमच्या एका लेटर
PDA लेटर घातलें आनी डिस्कशन जालें वो आमगे इन्स्पेक्शन जावपाक जाय आनी आयज तें इन्स्पेक्शन दवरलां आनी जेन्ना म्हाका लेटर केलें तेन्ना हांवें सगळे डिपार्टमेंट जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहाय तेंगे सगळे डिपार्टमेंटा हांवें लेटर केलें तुमकां पळय लेटर म्हणटा पळय दाखयता हेणी केलें कोणें हें लेटर केल्लें आमकां देविदास सतरकरान केलें मागीर हांवें सगळे डिपार्टमेंटाक चीफ टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग पणजे हाकाय केलें तेजे उपरांत मेंबर सेक्रेटरी PD वास्को केलें डेप्युटी कलेक्टर वास्को ताकाय केलें मागीर आमचो मिनिस्टर TCP मिनिस्टर सर विश्वाजीत राणे हाकाय केलें मागीर विलेज पंचायत सेक्रेटरी सरपंच हाकाय केलें आनी मागीर देविदास ताकाय केलें ताचे उपरांत सरपंच VP वेलसांव इजोसी पाली इजोसी हेकाय केलें कित्याक हे सगळे आतां येयले तेजे चडशे वेलसांवचे ताका लागून म्हाकाय ते पंचायताक उडोवपाक जाल्लें बाबा अशें अशें तें इन्स्पेक्शना तुमी हांगासर येवचें कित्याक लोकांक कितें डिफिकल्टी आहाय ती तुमी आयकून घेवची फाल्यां सकाळीं आंतून वाज MLA आंतून वाजाचेर मागीर सगळें ब्लेम करनाकाय ताका लागून ताकाय लेटर केल्लें पूण ती म्हाका कोणी येवना मागीर थिंगा एक कुरीस हांवें आयकल्ले भाशेन एक कुरीस आहा थिंगा कुरीस आहा म्हणटच आनी तो कुरीस सांकवाडे पडटा म्हणटच हांवें एक आमचे चेच्याक एक आमच्या फादर कॅनेट टेलिस हाकाय हांवें एक लेटर केलें फादर अशें अशें इन्स्पेक्शन आहा तुमी येवचें म्हणून इतलेंच न्हू मागीर तेजे उपरांत हांवें सगल्या मेंबर VP सांकवाड सगळे हेका पंचांक तांकां हांवें पोस्टान AD धाडली सगळे पंचांक हांवें AD धाडली तशेंच हांवें ZP सांकवाडेचे ZP आसा तशेंच कुट्टाळीचे ZP आसा कित्याक हो वेलसांवचो म्हणटा हांवें कुट्टाळीचे ZP धाडले ही सगळ्यांक हांवें लेटर केलें अशें आज इन्स्पेक्शनाक येवचें म्हणून मागीर आतां इन्स्पेक्शन आमचें चडशें आतां जालां आनी आमचे भावांनी जे कितें तांकां डिफिकल्टी कितें आहाय ते सगळें तेंच्यांनी सांगलेली आसा आनी हें डिस्कशन आमी परत मेंबर सेक्रेटरी आसा मागीर तो मार्कूस ऑफिसर आसा ताका सांगलां परत आमी इन्स्पेक्शन करुया वो सायड इन्स्पेक्शन करुया वो तेचे वयले एक मिटींग डिस्कस करतले जे आमचे लोकल आहाय तांकां बाबा कितें प्रॉब्लम जाला तेजेर आनी एक मिटींग आमी डिस्कस करपाचें आमी हें डिसिजन घेतलेलें आसा आनी म्हाकाय जाय कितें फाल्यां सकाळीं आतां PDA फायल येयल्या PDA कितें म्हूण फायल येयल्या PDA फायल येयल्या एमंगलेशन आनी कंपाउंड वॉल रिअलायनमेंट हे 3 तेणी पॉयंट घालून तेणी परमिशन मागलो आहा ते आमी सद्या फोल्डर आसा आनी आज सद्या फोल्डर आसा जे मेरेन आमचे हे लोकांचें जे डिस्कशन जायना जे मेरेन आमगे प्रॉब्लम सॉल्व जायना ते मेरेन आमी हो इशू करपा न्हय कित्याक फाल्यां सकाळीं हांव PDA मेंबर एज MLA म्हणून PDA मेंबर आसा कित्याक फाल्यां सकाळीं हांव ओपोज करतलो बाकीचे आनी मुरमुगांव गांवचे 3 MLA आसात तशेंच PDA मेंबर आसात म्हणून तेंच्यांनी सगळ्यांनी मेळोन हें आमकां म्हाका दिसता लोकां कडेन विचारून हो आमकां पास करची पडटलें कित्याक नाजाल्यार हो इशू हातून वाजान एज ए MLA म्हणून एक्शन घेवपाक तें जायना तें आनी फाल्यां सकाळीं पंचायत विलेज पंचायत सांकवाडे म्हणटले आपूण PDA पास करून येयले आपूण पास करता मागीर मुजेर ब्लेम काय नाका तुमचें कितें आहा तेका लागून हांवें सगळे विलेज पंचायत हांवें लेटर केलें तुमगे कितें आहा तुमी सही दिवचें म्हणून आनी लोकांनी आयकून घेवचें आनी ते उपरांत तुमी इशू करचें ना मागीर मुजेर ब्लेम आतां सांगता परत सांगता तुमी म्हाका लास्टाक हांव PDA मेंबर हांवें कशें पास करून केल्ली हें मागीर सांगनाका तुमगे कितें आतां सांगा लोकां पयलीं या लोकां फेस करा आनी सांगा सर आतां सद्याक रस्तो ओपन जातलो हो सद्या तेजें सांगला रस्तो ओपन दवरता म्हणून सांगला आनी बाकीचे तो बेले तो देखून तेजें ओपन दवरता म्हणून सांगला पत्र्याचें बी कितें डिसिजन जालें पत्रे गायल्या तेजें डिसिजन कितें जालें ना तजें कांय ना तें एक्चुअली तेंच्यान तें पत्रीन घालपाक जायना आसलें तें म्हणटा कितें विलेज पंचायताक कितली पावटी बरयलें पूण तें अजून परमिशन दिवन एक्चुअली तें परमिशन तेंच्यान घालपाकूच जायना आसलें एक्चुअली तें डेमोलिश जावपा जाय तें घालपाक जायना